हां मिस्टर वाघ आतांच आमकां खबर येयले सकाळी फुडें की फादर बॉलमॅक्स ह्या संवसाराक अंतरले म्हणून. तर तुमी कशें कितें पळयलें? खूप दुःखद अशी ही घडणूक जाल्या, कित्याक आमी आतां फाटले 2-3 दीस जाले सगळे जाण मागताले की फादर बॉलमॅक्साक तेजी सावूत बरी जावची. एक बरो असो मनीस, जरी तो धर्मगुरू जरी असलो आनी धर्मगुरूच्या माध्यमांतल्यान तेणें आपले धर्माचो संदेश, मोगाचो संदेश सगळ्या पावयलो, पूण तेज्याकूय चड आज एक एक्टिविस्ट म्हणून, एक एनवायरमेंटल लवर म्हणून तेजें जें नांव आशिल्लें, एक झगडोवपी आनीक रस्त्यार देंवन झगडोवपी असो मनीस, लोकांक मुखार काडपी, युथांक इन्स्पायर करपी असो मनीस आमच्यांतल्यान आयज ना जाला. तो जसो धर्मगुरू आशिल्लो, जसो समाजसेवक आशिल्लो, त्याच बरोबर एक बरो टिचर आशिल्लो. म्हणजे आमच्या टिचींग प्रोफेशनांतल्यान तो आमकां लागींचो. आनीक जो फादर जे आमचे सेंट वाज कॉलेज आसा थंय शिकयतालो बॉटनी, सारको सायन्स सब्जेक्टाचो एक्सपर्ट, PhD. ताका लागून ताका नेचर लवर हें तेजें ऑटोमॅटीक ताजें नेचर जावन आशिल्लें. आनी सायंटिफीक ताका खबर आशिल्ली. तेणें शेताच्या बाबतींत आनी खंयच्या बाबतींत जितलीं इतलीं कामां केल्यात, लोकांक इन्स्पायर केलां. आनी युथाक खास करून आज जी यूथ जनरेशन आसा तांकां एक इन्स्पायर करपी एक सामके थोडे मनीस आमच्या गोंयांत आशिल्ले, तातूंतलो फादर बॉलमॅक्स आशिल्लो. आनी आमच्या गांवांनूय, आमच्या सांतांद्रे वाठारांतूय तेजो खूब वावर आशिल्लो. आमच्या हांगा कितलेशाच फावटी कसले मिटिंगाक आमकां मेळ्ळा. CRZ म्हण वा बाकीचे आमचे हिल कटींग म्हण आनी खंयच्या एका कितलेशेच मुवमेंटान आज तेजो तेंको आशिल्लो. आज एक खूब आमकां असो व्हडलो हो एक मनीस, जेचे कडल्यान आमकां खूब आशा आशिल्ली की गोंयच्या जनरेशनाक सुदारपाक शकता, तांकां कन्स्ट्रक्टीव कामाक वापर करूं शकता असो मनीस आयज आमचे मदीं ना जाला. ताका आमच्यो श्रद्धांजली आनी ताज्या आत्म्याक शांती मेळची. त्याच बरोबर ताजो हो संदेश आसा, तेजें इन्स्पिरेशन आसा, तें सगळ्या कडेन पावोवचें आनी तेजें काम अजरामर उरचें अशी हांव देवा कडेन मागणी करतां.